नमस्कार. आयच्या डिबेटात तुमकां सगळ्यांक येवकार. विशय जो आसा तो म्हळ्यार मायनिंगाचो. मैं देखता हूँ हाचो अर्थ कितें आनी फुडें कशें कितें जावपाचें हाजेर आमी भासाभास करतात. तीन मानेस्तां म्हजे बरोबर. पयलीं आसात जाणी प्रधानमंत्र्या मुखार हो विशय मांडलो ते गोवा मायनिंग पीपल फ्रंटाचे फुडारी पुती गांवकर सर. स्वागत तुमचें. दुसरे आसात म्हजे बरोबर जे ह्या डेलिगेशना भितर आशिल्ले ते सांगेचे अपक्ष आमदार प्रसाद गांवकर. स्वागत. आणि तिसरे आसात म्हणजे बरोबर गोंयांतले नामनेचे आदवोगाद आणि काँग्रेसीच्या लिगल सेलाचे चेअरमॅन एडवोकेट कार्लोस फेरेर. स्वागत. पयली सुरवात तुमचे वच्यान करता. हे मैं देखता हूँ हे तुमी कशी हाजी विस्कटावणी करतले? मैं देखता हूँ हेजी विस्कट म्हणजे अशें आसा की खंयचोय विशय मांडटा आसतना जो विशय जेणे डिसिजन घेवपाक जाय किंवा जेणे वर्डिक्ट दिवपाक जाय तेज्या समोर जर विशय क्लियरली मांडलो आणि जर तो कन्विन्स जालो जाल्यार ताका वर्डिक्ट दिवचीच पडटली. आतां तो जर विशय सॉर्ट आवटच करपाचो ना म्हणजे तांचे दृश्टीन समज तांचे तकलेन आनी कितें तरी आसा की ह्यो ज्यो मायनी आसात ह्यो मायनी खंय तरी कोणाक तरी भायल्या लोकांक दिवपाच्यो किंवा व्हडल्या एम्प्लॉयरांक कोणाक तरी दिवपाच्यो अडानी किंवा जिंडाला सारक्यांक जाल्यार तो सोल्युशन मेळचें ना. पूण जर ज्या पद्दतीन विशय थंय मांडला आनी ताका हांवें कन्विन्स करपाचो प्रयत्न केला म्हाका अशें दिसता की हांवें ताका 100% कन्विन्स केल्लो आसा आनी रिजल्ट हो फेवरेबल येवपाक जाय अशें आजुनूय म्हाका दिसता. ज्या विशयान हांवें विशय मांडला त्या दृश्टीन. हो तुमचो आशावाद ऑप्टिमिजम काय तुमकां तांची एकूण बॉडी लँग्वेज प्रधानमंत्र्याची एकूण सूर पळयतकीर प्रामाणीकपणान कितें दिसता? पयलीं जो सूर आशिल्लो तो जर पळयलो जाल्यार ना. पूण शेवट जेन्ना सोंपल्या नंतर जेन्ना सोंपपाक जेन्ना आशिल्लो तेन्नाची जर बॉडी लँग्वेज ताजी पळयली जाल्यार दिसता की तो कितें तरी करूं पॉसिबिलिटी आसा कितें तरी करूं शकता अशें दिसतालें त्या वेळार. सो आशा दवरपाची की ना हो विशय हांव ट्रेड युनियन काम करता. हय. सगळ्यो गोश्टी जातल्यो अशें धरूनच गृहीत धरूनच आमी काम करतात. आनी एकच पर्यायान आमी केन्ना वचत ना म्हणजे हांव तरी केन्ना एकय पर्यायान वचना. म्हाका विशय सॉर्ट आवट करपा आनी हांव सॉर्ट आवट करतलो आजुनूय म्हाका कॉन्फिडन्स आसा आनी तो करतलो. आतां तो कशा पद्दतीन करतलो कितें करतलो हो विशय मागीरचो आसा. पूण हांव खंयच्याच दृश्टीन एक एक्स्ट्रीम हेंच एक अस्त्र घेवन वचना. हांव दोनूय सायडीचें अस्त्र घेवन वयता. तुमी दुसरी अस्त्रा कडेन आमी मागीर येवया तेजेर. हय. पण प्रसाद बाब तुमकां कितें इम्प्रेशन मेळ्ळें काल आनीक फुडें कितें एक लोकप्रतिनिधी म्हणून आनी मायनींग वाठारांतले आमदार म्हणून तुमकां कितें दिसता? काल आमी गेले त्या प्रमाणे जेन्ना आमकां अपॉयंटमेंट मेळ्ळी एक आशेची किरण अशी दिसली पडली आमकां की एटलिस्ट इतले दीस ट्राय करून करून आमचे प्रायम मिनिस्टरा कडेन आमकां अपॉयंटमेंट मेळ्ळी तरी म्हणून. जेन्ना गेले नंतर आमी जवळ जवळ एक 15-16 मिनटांची आमची सगळी टोटल बैठक जाली. आमची पुती बाबान तांकां डिटेल सगळें कितें आसा सगळें एक्सप्लेन केलें एक्चुली. पूण जशें ताणें म्हणलें तशेंच की पयलीं स्टार्टींग जेन्ना बसले सांगा कितें विशय कितें आसता म्हणून ताणें आपल्याला 1-2 आर्ग्युमेंट तातूंत प्रश्न सकयल केले. पूण शेवटी दिसतालें की ना हो आयकोचोच ना म्हणून मागीर लास्ट ताणें पळय आमी कितें करपाक मेळटा तें ह्या स्टेटमेंटाचेर ताणें काबार केलें. पूण ताका जे पळय कितें हांगची पळय वस्तुस्थिती सांगपा आसली ती इन शॉर्ट आनी स्वीट आमच्या पुती बाबान तांकां क्लियर केल्ली. पूण तुमकां कितें दिसता पळोवया जें म्हणा हय ताजो तुमी पॉझिटिव्हली अर्थ काडटात काय खरेंच कितें जाता जाल्यार पळोवया? म्हज्या हिशोबा प्रमाणे ताणें जशें म्हाका दिसता आतां रिसंटली आतां म्हाका दिसता 9-10 तारखेर तांचे अमित शहाजी हांगा येवपाचे आसा आनी पयलीं हें केलें त्या प्रमाणे अमित शहा कडेन डिटेल हो विशय सगळो मांडलो कडेन आसा. म्हाका दिसता तेंच्या म्हणजे ते हांगा येवचे पयलीं गोंयांत येवचे पयलीं एक फावटी तेंचे कडेन ते जो विशय मांडला तेंचे कडेन तो डिस्कस करून म्हाका दिसता ते समजून घेवपाक प्रयत्न करतले आनी ते नंतर जर गोंयांत आयले जाल्यार ते नंतर गोंयांत आयले नंतर मायनिंगाचेर तांकां उलोवचेंच पडटलें कितें विशय आसता तो तेंणी समजून सांगपाक. तुमी म्हणटा 9 तारीख ही एक फायनल तारीख ज्या दिसाक हय काय ना किरण म्हणटा तें हांवें तशें म्हणलें पळय 9 तारखेर आमकां 9 किंवा 10 तारखेर आमकां एटलिस्ट क्लियर जातलें अशें म्हणजे लोकां मुखार सांगपा तरी मेळटलें आमकां बाबा कितें जातलें तें फुडें. सो तुमी म्हणटा तुमची फायनल जी एक डेडलायन आसा ती एक 10 फेब्रुवारी मेरेन आसा अशी धरपाची. हांव काल्लूस वामारा वता पण म्हाका खूब जाण विचारले ह्या पॅनलाचेर बीजेपीचो मनीस कित्याक ना आनी काल्लूस बाब आदवोगाद म्हण तर आसात पण काँग्रेसीच्या लिगल सेलाचे चेअरमॅन म्हणूनय आसात. आमी काल सावन बीजेपीच्या एटलिस्ट 15-16 जाणांक फोन केले आनी ह्या डिबेटा खातीर येवची म्हूण विनवणी केली. दिसना तांची सद्याक येवपाची मनस्थिती आनी तयारी आशिल्ली हेंय कांय जाणांनी प्रामाणीकपणान सांगलें. ताका लागून बीजेपीचो मनीस ह्या पॅनलाचेर ना इतलेंच स्पश्ट करता आनी मुखार येता. काल्लूस बाब तुमी
आयकलें मिटींग कशी जाली ती. वॉट डू यू मेक ऑफ इट अँड लिगली अँड इन टर्म्स ऑफ कॉन्स्टिट्युशनल फ्रेमवर्क वॉट डू यू थिंक आर द ऑप्शन्स बिफोर अस? एक वर्स एनिवर्सरी जातलें हांव हिंगा आशिल्लो तो हिंगा, आनी ते एक वर्स फाटीं हांवें सांगलें ते सुप्रीम कोर्ट जजमेंट फॉलो करूंक पडटलो. हांवें सांगले पासून ते रिव्यू सगळे कांय अर्थ ना आनी गायल्या पासून उडयतले भायर. सरकारान कितें केलां बरें आशिल्लें 2012 बंद केल्लें आनी खंयच्या सरकारान आमच्या BJP सरकारान गोंय बंद केल्लें मायनींग बंद केलें तें बरें. स्टार्ट करपाक मागीर कितें आतां इतलो टायम जालो सुप्रीम कोर्ट जजमेंट लास्ट इयर गेल्या त्या वर्सार येयलो तो आयज पासून एक फायल एक प्रपोजल कितें गायला सरकार युनियन मिनिस्टरा कितें गायला कांय ना. चिंतले ग्रूप ऑफ मिनिस्टरां मेळटले आनी ग्रूप ऑफ मिनिस्टर पासून कॉन्स्टिट्यूट केल्ले आनी सांगले आमी हिंग वयतले थिंग वयतले कांय जालें ना. मागीर अपॉयंटमेंट वीथ प्रेसिडेंट ऑफ पार्टी कोण अमित शाहजी कितें जालें मागीर हिंग गेले थिंग गेले आनी कांय मेळना. मागीर लास्ट म्हयन्यांनी अपॉयंटमेंट मेळ्ळें. सरकार BJPचो 3 MP BJPचे इतले डिफिकल्टी प्रायम मिनिस्टराक एक अपॉयंटमेंट घेवपाक आमचे इतलो कित्याक गोंय दाखले आनी गोंयान महाराष्ट्रा कर्नाटका इतली व्हडली आर्या ना आनी आमची बारीक आनी आमच्या लोकांक कितें दूख जाल्यार बारीक मनशार सामकें इफेक्ट जातले. सो पयलीं हांव कितें म्हणटा प्रायम मिनिस्टर बॉडी लँग्वेज आमगे इन्फॉर्मेशना प्रमाणे पयले डायरेक्ट नो म्हणला दॅट ही वील नॉट इंटरफियर इन ज्युडिशियल मॅटर्स. आतां कोर्टान डिसिजन दिलें जाल्यार तो इंटरफियर करचना. तर पाटी आमी कितें म्हणटात कोण आमकां विजीट करूंक येयले तेन्ना आमी वयता तेन्ना बाबा मेळ्या आमी परत आत दितात बरे भाशेन बरे घोडसाण दितात वयतात चोयतलो म्हणलो. पूण हांव फॉरेन येना फॉरगेट एज पार्टी स्पोक्समॅन ऑर एनीबडी एज अ काँग्रेसमॅन यू हॅव टू रीड इन बिटवीन द लायन्स. इट्स अ क्लियर मेसेज. यू बेटर स्टार्ट गेटींग ग्रावंड वर्क. मुगे इम्प्रेशन कितें ए मिटींग फकत एम्प्टी प्रॉमिसीस. हांव जुमला म्हणना म्हण एम्प्टी प्रॉमिसीस कांय जायच ना. लास्ट तुमकां कोटलें तुका जाय जाल्यार तुजें ऑर्डिनन्स काडूं जाता तुका जाय जाल्यार कितें चेंज करूं जाता. वेन दर वीश आहा तेन्ना सगळ्यांचें आमचें कितें आमी चिंतात तें आमी आशा आहा तें सगळें आमचें करूं जाता. कित्याक सेंट्रल गव्हर्मेंट स्टेट गव्हर्मेंट कन्कर करूं जाता. आतां जायना जाल्यार तुमी इतले टायम घेतात फकत प्रायम मिनिस्टर मेळपाक आनी कितें सांगूं जाता. यू एग्री विथ दीस की प्रायम मिनिस्टर वॉज नॉट फुली ब्रीफ्ड आनीक जी एक बॅकग्रावंड प्रायम मिनिस्टरा म्हऱ्याक ह्या मिटिंगे पयलीं पावोवपा जाय आशिल्लो तो पावलो नाशिल्लो. अशें म्हणटना आमकां एक गजाल लक्षांत घेवपा जाय की अमित शाह बरोबर तुमची हाजे पयलीं मिटींग जाली 2-3 भारतीय जनता पक्षाची मिटींग जाल्ल्यो. अशी सिच्युएशना भितर आमी म्हणपाक शकतात की प्रायम मिनिस्टर वॉज नॉट प्रॉपरली ब्रीफ्ड. प्रायम मिनिस्टर वॉज नॉट प्रॉपरली ब्रीफ ऑन लिगल पॉयंट ऑफ व्यू. ताका गोंयाचे लोक बेकार आसात इंडस्ट्री प्रॉब्लेम आसात हें इन्फॉर्मेशन आसा पूण तें सोल्युशन कशें काडप कारण ताजो जो पॉयंटेड जशें कालू सोबत सांगलें ताजो पॉयंटेड पॉयंट आशिल्लो की सुप्रीम कोर्टाचें जजमेंट. त्या वेळार ताका क्लियर सांगलें की बाबा सुप्रीम कोर्टाचें जजमेंट हें टॅक्निकल ग्रावंडाचेर आसा. वेदर सेकंड रिन्यूवल इज पॉसिबल ऑर नॉट अंडर द लॉ देर इज नो प्रोविजन फॉर सेकंड रिन्यूवल आनी ताका लागून आमी स्कॉच करता. म्हाजो पॉयंट ताणें ताका पटोवन दिवपाचो प्रयत्न केलो की गोवा दमन एंड दीव मायनींग कन्सेशन एबॉलिशन एक्ट आसा पर्टिक्युलरली गोंयच्यो ज्यो मायनींग आसा दे वर नेवर ए लीज अंडर MRDA एक्ट दे वर द कन्सेशन्स एंड इट हॅज गॉट परपेच्युअल रायट्स. आनी 1992 महादेव साळगांवकर आनी जी बाकीचे 2-3 मायन ओनर्स आसात तेंची जजमेंट आसा हायकोर्टाची आनी ते आतां सुप्रीम कोर्टान पेंडींग आसा आनी तातूंत क्लियर म्हटलेलें आसा की गोवा दमन एंड दीव मायनींग कन्सेशन एबॉल्युशन एक्ट 1987 शूड बी प्रस्पेक्टीव एंड नॉट रिट्रोस्पेक्टीव. ताजें सेक्शन 222(1)(a) हें स्क्रॅप केल्लें जेच्यो लेवी कलेक्ट करपाचे आशिल्ले. त्या वेळार तांकां सांगलें की जे कोणी रिन्यूवल लायसन्स एप्लाय केलां रिन्यूवलाक तांकां ग्रँट करचें प्रोवायडेड दे पे द रेंट डेड ड्युटी डेड रेंट आनी कितें कितें लेवीज ज्यो आसात त्यो फ्रॉम डेट ऑफ द एनॅक्टमेंट दॅट इज द 23rd May 1987.
आणि आम्ही जे तुझ्याकडे मागता ते कायदेशीर मागता, आम्ही बेकायदेशीर काय मागना. जे 1987 23 मे पासून हे ॲप्लिकेबल झालं, हे हायकोर्ट आणि सुप्रीम कोर्टाने कन्सिडर केलं. अजून ते सुप्रीम कोर्टाने स्टे दिवं ना ताका, आणि ताका लागून तुम्ही ते फक्त एमेंड करात की कोर्टान मानलां, कोर्टान जे मान्य केलां की प्रॉस्पेक्टीव आसपाक जाय ते तुम्ही प्रॉस्पेक्टीव दिया. हांव आतांच्यान मागना, 87च्यान जेन्ना एक्ट हाडला तेन्नाच्यान मागता. हें ताका क्लियरली एक्सप्लेन करून सांग. कारण हाऊ डू यू लुक एट दिस लिगल सोल्युशन? ताणें सांगलें की यू डोंट हॅव टू चेंज दी MMDR एक्ट. देर इज अ गोवा स्पेसिफीक legislation that was enacted by the center. Just tweak that Section 2 amend kar. Yes, just tweak that section and prospective and make it prospective, and most of our problems get resolved. 1987 the MMRD Act was amended, and then the abolition of mining concession kelle. With that abolition act, all the mining concessions were made deemed leases. So if any amendment has to be done, it has to now be done to MMRD Act, because the concession law has become redundant. So ते पुर्तुगेज कायदे आत लायन आनी ते रिवायव करून ते कांय जायना. आत MMRD एक्टाक अमेंडमेंट करूंक पडटलो जाय जाल्यार तांकां. म्हण अमेंडमेंट कितकोन करतले फकत गोंया आनी रेस्ट ऑफ द कंट्री कितकोन तुमी दोतले तशें दुसऱ्या रायट दितलो. फकत गोवा कित्याक स्पेशल केला आनी दुसरें कित्याक भायर दवरला सगळें केंद्र सरकारान चॅक करूंक पडटलें. कित्याक मागीर चॅलेंज येयली जाल्यार मागीर चॅलेंज डिफेंड करूंक पडटलें. सो it is not as simple as just making an amendment, but a bigger process has to be involved. Not that it cannot be done, but I repeat, if there is a mind to do it, you are saying it is possible. It is possible. It is possible to actually help the industry, help the locals, but there must be the will and the wish of the government. ही गजाल दिसता प्रसाद, व्हेरी फ्रँकली पॉलिटिकल विल दिसता तुमकां हें करपाची. ना आतां जर पळयलें जायत जाल्यार काल पळयलें ते प्रमाणे पॉलिटिकल विल तातूंत खंय तरी कमी दिसता म्हाका. म्हणजे जें करपा जाय ह्या लोकां खातीर हाची आज पळय गेल्ली आतां वर्सभर जालें. एक्चुअली 2011-12 बंद जाल्ले, मदीं थोडे तेंप चालू जाले 2014 सुमार, आनी आतां परत जे बंद जाल्ले कडेन आसा. हें जर ओवरऑल तर हें केलें जाल्यार आयज गोंयच्या लोकांची कितें परिस्थिती जाल्या हें टोटल गोंयची सरकाराक खबर आसा आनी त्याच बरोबर सेंट्रलाक खबर आसा. पूण ज्या पद्दतीन ते पॉलिटिकल वील दवरून कित्याक करपा जाय फुडें पळय आतां तें करपाचें खंय तरी मातशें कमी दिसता. करता सगळे आपापले तरी कोण कोण सगळे ट्राय करता, पूण ट्राय केली म्हणजे नंतर ते करून हाडपा जाय, जाग्यार बसोवपा जाय. कित्याक आयज परिस्थिती सगळो भार भुजार मारून मुखार व्हरपाची जी गरज आसा ती जायना. ती करपाची गरज आसा ती आयज आमची जर गोंयची सरकारा भितर जर पळयलें जायत जाल्यार मनोहरभाई आयज बरो नासता एक तो विशय जालो, आनी ताजे फाटल्यान ते घेवन वचपा सारकी ते पेलपा सारकी तयार कोणा कडेन ना. इतली स्पश्ट दिसता. एक जो प्रश्न येता तो म्हळ्यार काल जो युनियन मायन्स मिनिस्टराचे जे स्टेटमेंट आयलें आनी इन्सिडंटली ते अशें टायमार आयलें तुमी प्रायम मिनिस्टरा मेळपा वताले ताच्या 12 वरां पयलीं तें स्टेटमेंट आयलें आनी ताणें 2 गजाली तातूंत भितर क्लियर केल्यो. वील गो वन बाय वन. कालूस बाबाचे इनपुट्स वील बी व्हेरी इम्पॉर्टंट ऑन दीस. पयली गजाल ताणें म्हळें की जी ताणें हाजी पयलीं म्हळां की गोवा शूड अप्रोच कोर्ट फॉर लिगल रेमेडी. आमी खंयच इंटरवीन जावची ना म्हणून. ही जी गजाल आसा की आमी इंटरवीन जावची ना, गोंयान परत जाय जाल्यार सुप्रीम कोर्टान वचचें, हो केंद्राचो सल्लो तुमकां कितलो फिजिबल दिसता? म्हाजें इतलेंच म्हणणें की हो काल कित्याक येयलो. जर सल्लो दिवपाचो आशिल्लो जाल्यार तो विदीन ए मंथच दिवपाचो. कारण रिव्यू म्हाज्या दृश्टीन आज सारकी वर्स जाता. वर्स जाता, पूण 1 वर्स उत्तर दिवपाक तुमकां 1 वर्स कित्याक लागता? आनी जर रिव्यू आसा तो रिव्यू लाय जावचो ना हें म्हाकाय खबर आसा इन दॅट मॅटर. कारण तो टॅक्निकल रिव्यू केन्ना लायक जाता ते म्हाज्या पेक्षा कार्लूस तुमकां चड बरें सांगतलो रिव्यू केन्ना लायक जाता. आनी ह्या मॅटरीन म्हाजो ओपिनियन पयलीं पासून आसा की रिव्यू लायक जावचो ना. सो केंद्र सरकार जे म्हणटा की इफ यू वॉन्ट गो बॅक टू सुप्रीम कोर्ट म्हणून हाका कांय अर्थ ना. आतां फक्त ताका अर्थ इतलोच आसा की तांकां इलेक्शन लागीं येयलां, कितें तरी पळवाट जाय आनी मागीर आतां मॅटर कोर्टान आसा म्हणून आमी कांय करूं शकना. अशें तातूंतल्यान एक पळवाट इलेक्शन फक्त थातूर मातूर उत्तर दिवपाक. यू एग्री विथ दिस? देर इज नो पॉयंट इन गोईंग फॉर रिव्यू? Yes, I had said this last year also. On the same day last year. Same day. That filing review in the Supreme Court is not like changing a shirt. Supreme Court doesn't change orders like that. But what I want to say is, even now, the Honorable Minister who made a statement is a tongue in the cheek and is trying to fool the people.
I say that with great responsibility that he is trying to fool not only the people of Goa, he thinks that we are illiterate. It's very sad. You see him who is not a lawyer, he is a leader but he is not a lawyer, and he himself knows the parameters of review in Supreme Court. Supreme Court वचपा म्हूण बेश्टें कसलो फेड न्हू हिंगा एप्लिकेशन घायलो आनी कोण उबो रावतलो आनी सुप्रीम कोर्ट आयकली म्हूण सोमते डिसमीस जातले कित्याक रिव्यूवाचे चेंबरान घेतले तुका आपोजिशना पासून हियरिंगा. सो जुईस म्हणटले तूं आमची चूक कितली जाली ती दाखय आनी हांव आतां सांगता फॉरगेट दीस पार्ट ऑफ इट. दुसरे पार्ट कितें ना दुसरो पार्ट जो ना आशिल्लो- थिंगाच रिव्यूवाचे सांगता. रिव्यू हांवें लास्ट इयर सांगलें ते रिव्यू घालूं जायना कित्याक सरकारानूच सांगलें सरकाराचो आर्ग्युमेंट जाल्ले इतली चोरी जाली आनी नोटीस काडली आमी सगळे मायन ओनराक मागीर सरकाराक कसलें तोंड आहा वचपा सांगपा रिव्यू कर म्हणून. यू एग्री दीस वॉज अ लिगल ब्लंडर. आज जेन्ना आमी एक वर्सां उपरांत ह्या गजाली कडेन पळयतात जेन्ना सरकार कोर्टाक गेलें आनी सरकारानच सांगलें इतली बेकायदेशीरपण जाला इतली चोरी जाल्या इतली नोटीशी काडल्या म्हणून तें आमकां माल पडलें. नाही पहिली गोष्ट म्हणजे ही केस अशी वचपाक कारण आमचे गोंयचे गव्हर्मेंटाचो जो थंयचो जो एडवोकेट आसा तो कारण म्हाजो चलो सुप्रीम कोर्टान प्रॅक्टीस करता. ही इज द फर्स्ट AOR इन गोवा फ्रॉम गोवा आनी तो आसता थंय कोर्टान जेन्ना जजान विचारलें आमच्या कावन्सिलाक आय हॅव नो इन्स्ट्रक्शन्स हे पयल्या दिसाचे वर्ड आनी थंयच ती केस काबार जाल्या नाजाल्यार ते इतली केस काबार जावची नाशिल्ली. जर आमची बाजू जर सारकी कोणी तरी मांडलेली आणि बाकीच्यो गोष्टी ज्यो आसात त्यो जर घेतलेल्यो आणि पार्टिक्युलरली ते केसीन जर महादेव साळगांवकर आणि तेंचे ऑलरेडी 9th बेंचान पेंडींग आसा हे खंय तरी फोर्सफुली आर्ग्यू केल्ले जाल्यार ते केसीन निर्णय येवचो तुम्ही म्हणटात की स्टेट गव्हर्मेंटाच्या आर्ग्युमेंट जे आसा ते लंगडी पडले. लगडी पडलेले आसा ते जाणून बुजून केल्ले आसा. हांव रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन सांगता हे जाणून बुजून केल्ले आसा कोणाक तरी मदत करपा खातीर. ते म्हणटा स्टेट गव्हर्मेंटान स्वताची बाजू जाणून बुजून लंगडी केली मुद्दाम केल्ली आसा. प्रसाद साहेब आज जेन्ना तुमी हे युनियन मायन्स मिनिस्टराचें स्टेटमेंट पळयतात तेन्ना तुमी तातूंतल्यान कितें अर्थ काडटात? हातूंतल्यान फुडें वचपाची वाटच दिश्टी पडना पळयलें जाल्यार जशें तुमी उदळ म्हणलें म्हाका की पॉलिटिकल वील कितें आसा हे प्रश्न सॉल्व करपाचो जाल्यार तेणी तो जेन्ना तो स्टेटमेंट काडटा तेन्ना गोंयचें आनी पॉलिटिकल वील कितें उरतलें स्टेटमेंट फुडें व्हरपाचें आमकां हो सादो प्रश्न न्ही. आनी तोय बी जस्ट आमी एक 8 ते 10 वरां पयलीं स्टेटमेंट आमी थंय पावचे पयलीं सो आमी सुद्दां कन्फ्यूज म्हणजे तो स्टेटमेंट येवच्यान आनी येवच्यान आमकां अपॉयंटमेंट मेळ्ळ्या सो हेजे नेमकोच अर्थ कितें काडपाचो हें बी खंय तरी विचार करचो पडटा. दुसरो जो मुद्दा जो सामको म्हत्वाचो जो तांणी त्याच आपल्या स्टेटमेंटा भितर काडला तो म्हळ्यार इसींचो. तांणी इतली गजाल सांगली ती म्हळ्यार आमी ज्यो 2020 भितर ज्यो लॅब्स जातात त्यो ऑक्शनाक काडटले पण आमी एनवायरमेंट मिनिस्ट्री कडेन उलयतात की ज्यो EC आसात त्यो चालू उरतल्यो त्यो परत घेवची पडची ना. हें जेन्ना केंद्र सांगता म्हळ्यार तुमकां दिसना तांणी हाजेर बरोच खोलायेन विचार केलो म्हणून? विचार काय करू ना आचार्य बाब तांचो विचार क्लियर आसा खोलायन बी काय ना. त्यो मायंड कोणाक तरी ऑप्शन करून दिवपाच्यो लाटपाच्यो आनी तेका ओपन ग्रावंड दिवपाचो म्हणजे फाल्यां कसल्योच कसकटी येवपाक जायना. इशीक लागून प्रॉब्लेम येवपाक जायना बाकीचे लिगल कसले प्रॉब्लेम येवंक जायना आनी आमी तुका ते आदन म्हणून दितात ऑप्शन करता आनी तुज्या नांवार करता असो तो विशय आसा. पूण एक लक्षांत घेवपाक जाय तो ह्या देशांत जितले ऑप्शन गेल्या 2015 नंतर जाल्यो तातूंत ऑलरेडी 54 मायनीचेच फक्त ऑप्शन जाला आउट ऑफ ऑल मायन्स आनी तातूंतले 2च मायनी चलतात ऑप्शनाचेर फाटली 4 वर्सां. फाटल्या 4 वर्सां 2015 जेन्ना लॉ एमेंड केला तेन्ना पासून फक्त 2च मायनी चलता आनी हे म्हाजो स्टेटमेंट न्ही रिकॉर्ड आसाच. पूण जेन्ना पयर म्हाजी जी न्यूजा बरोबर दिल्ली हें जाली अशीच डिबेट जाली त्या डिबेटीन पयलींचो जो रिटायर IBM जनरल आसा डायरेक्टर जनरल आसा सिन्हा RK सिन्हा ताणें स्पश्ट करून सांगलेलें जाल्यार तुमी ती व्यू करपाक जाता. तुम्ही म्हणटात की 54 मायनी ज्यो ऑक्शनाक गेल्यो तातल्यो फक्त 2 सुरू जावपाक पावल्यो चलतात ह्या देशांत फक्त 2 सुरू जावपाक पावल्यो. तुमकां एक भंय आहा की गोंया भितर समजा जर असलो मॉडल हाडलो जाल्यार गोंयची परिस्थिती असलीच बिकट जातली. त्याच्या बिकट आसा कारण एक लक्षात घ्या अजूनय म्हाजो अजूनय स्टेटमेंट हांव ऑक्शनाक किंवा कॉर्पोरेशनाक विरोध करता अशे लोक जे म्हणटात हांव विरोध करिना पूण इट इज नॉट प्रॅक्टिकल आनी तें जावचें ना कारण गोंयच्यो मायनी ज्यो आसात त्यो गोंयच्यो मायनी ह्यो जश्यो भायल्यो मायनी लीज
आनी गोंयच्यो मायनी जर कन्सेशन्स स्टील ताणें कार्लुसान जरी म्हटलें तें डीम लीज केलां अशें जरी म्हटलें स्टील द मॅटर इज पेंडींग इन द सुप्रीम कोर्ट ऑन हायर बेंच ऑन दॅट परपेच्युअल रायट. आनी तेका लागून जर ऑक्शन जाली जाल्यार ऑक्शन जातकच हे जे सरफेस रायट ओनर आसात, कारण गोंयच्यो मायनी हाचेर कितें आसा सिंपल प्रसन, एक मायन आसा ती आमची 1.5-2 स्क्वेअर मिटरची एरिया आनी ऑक्शन जेन्ना करतात तेन्ना ब्लॉक करतात 10 किलोमीटर 20 किलोमिटराचे ब्लॉक करतात. आमच्या कडेन 20 किलोमिटर न्हू 5 किलोमिटराची एक मायन ना आनी तेका लागून ऑक्शन ज्यो आसा त्यो फिजिबल जावचे ना. ब्लॉक जर केले जाल्यार आमचे गांव येतले भितर, आमचे गांव विदीन द मायन एरियेंत आमचे गांव आसात, कारण इतले धाकटे मायनी आसात. आनी तेका लागून फाल्यां समज ऑक्शन सुद्दां गेली जाल्यार जो कोण टेक ओवर आसा आनी सरावंडींग लीज एरियाच्या भायरची एरिया आसा तेजे सरफेस रायट आमच्या ओनरा कडेन आसात आनी ते रायट असल्या कारण मागीर तो तुका कोण एलाव करचो ना करपाक. बरोबर. आनी ते लिटिगेशन वयतले आनी सुप्रीम कोर्टात आनी 20 वर्सां मायनीच चलच्यो ना गोंयच्यो. प्रसाद बाब, ऑक्शनाच्या मुद्द्याचेर तुमची भुमिका कितें? ऑक्शनाच्या मुद्द्याचेर अशेंच की आतां जशें पुती बाबान पळय सांगलां की फुडें पळय आतां कशें आमचे मायनी ओनर जे गोंयकार इतले वर्स चलयताले ते सुरळीत चलयताले. जेन्ना ऑक्शन काडटा तेन्ना हांगा भायल्यान कोण हांगा इतलेच आनी ते एकदां हांगा आयले म्हणटकीर तेंगेली काम करपाची पद्दत सगळी वेगळी आसतली. त्या टायमार गोंयचे आमगे जे सो कॉल्ड आमचे मायन ओनर आसात तेजे आमचे कामगार जे लोक आशिल्ले जे बारीक लेवलाचे लोक, ह्या लोकांचो एक मोठो विचार तुमकां करचो पडटलो. हो विचार त्या लेवलार जातलो काय कितें हो खूब मोठो प्रश्न आसा. कित्याक जेन्ना ऑक्शन जाता तेन्ना हांगच्यान कितले फास्ट पयलीं म्हणटाले की मायनींग हो एक प्लॅनिंग करून सुरळीत आमी चलपा जाय म्हणून. जेन्ना फाटली फाटली वर्स कांय ते सुरळीत चल्लें ना तेका लागून हे सगळे विशय भायर सरले न्ही आनी तेजे नंतर सगळें मायनींग बंद पडलें. सो आतां ते जेन्ना ऑक्शन जेन्ना हांगा येता पळय न्ही तेन्ना कोण हांगा केदो व्हडलो जिंदाल येतलो अडानी कोण इतले आमकां खबर ना आनी त्या टायमार आमची परिस्थिती कितें जातली कोणाकच खबर आसपाना. सो शक्यतो ऑक्शन जायनासतना जे वेगळे विशय आमगे आसा जे आमी पयलीं ताकून हें करताले ते पद्दतीन आमकां वचपाक फुडें योग्य दिसता. पक्ष म्हणून, काँग्रेस पक्ष म्हणून आनी एक काँग्रेसीच्या लिगल सेलाचे चेअरमॅन म्हणून, वॉट डू यू थिंक अबाउट दीस मॅटर ऑफ ऑक्शन? एक ऑक्शन हांव सांगता एज अ लॉयर, ऑक्शन सद्यां बरें कित्याक हायेस्ट रेवेन्यू वाटलो, बट दॅट इज नॉट द सोल्युशन टू अ गुड गव्हर्नन्स. इफ यू लूक बॅक एट हिस्ट्री, दाबोल पावर प्लांट, one of the contentions was it was not auctioned. It was by invitations and Supreme Court upheld it. So you see, Supreme Court then changed its view in the Spectrum case. Constitution bench and said everything should be auctioned. See, there is one thing, Sangla, we must know how to put the case properly before the Supreme Court, any court. And judges will hear what you say. The judges will understand the reason which you make. Now let me just put one simple thing, talking of auction. आमचो हायवे चलता एक्सपान्शन, ऑक्शनान दिला, गोंयकार लोकांक कसलो फायदो थिंगा? जॉब कित मेळ्ळें, एन्सिलरी कित मेळ्ळां? कांय ना, सगळे भायले, ट्राकूय भायले, सगळे सामानूय हाडटाय भायले, फॅब्रिकेशन भायले, आमगे लोकांक कांय बेनिफीट ना. आतां मायनींग एश कोन्न दिल्या, ऑक्शनां दिल्यार, भायल्यांक दिल्या, म्हळ्यार आमचे लोकल कांय सेव जाचना, आमी भायर वचून पडले. बरोबर. And the second important issue regarding the EC, that Tomar's statement, that they will even take care that ECs continue and the lease that is auctioned can directly start operations once it is auctioned. What do you make of it? Do you think that this is a predetermined plan, a scheme, so that certain mines will go to certain people, or you feel that it's a sound government policy? Legally, हांव गव्हर्मेंट एडवोकेट आशिल्लो, सो हांव म्हजें दाखोवपाक सोदता चोय आमी अशें केलें इन द लार्जर इंट्रस्ट ऑफ इकॉलॉजी आनी सगळें दाखोवपाक. भितरल्यान ते सगळे मॅथमॅटिक्स वर्कआउट करतात ते टू कीप युअर टेंडर डॉक्युमेंट्स इन सच अ वे, दीस इज वॉट अकॉर्डिंग टू मी मस्ट बी द बॅकग्राउंड, backdoor, bedroom maneuvers. You feel that this is fixing? It is fixing going on. They are only buying time to see every door is closed for any challenge. And you can take it from me. They will do what they want. They will not do what we want. Pudibab, तुमको what doubt तुमके येता फिक्सिंगाचो? डावट आसाच तातूंत. हांव पयलीं पासून म्हजो स्टेटमेंट तोच आसा की ह्यो कोणाक तरी मायनी दुसऱ्यांक लाटपाच्यो आसात म्हणून इतले दीस डिले जाला.
आनी हे लोक बेजारून वयतले मागीर काय कोण अपोज करपाक उरचे ना म्हणून तो टायम फ्रेम काडटात हो जो ताणें एक बरो मुद्दो काडलो आज वर्स जाता हें जें स्टेटमेंट आसा की परत जायल्या कोर्टां वचात किंवा जे कालची सामकी फेमस जालां मैं देखता हूं पळोवया हें एक वर्सान सांगपा जाय आशिल्लें एक आठवड्यान किंवा एक म्हयन्यान सांगपा जायनाशिल्लें काय म्हण तुमी सरकारा बरोबर नेगोशिएट करत आहा ह्या विशयाचेर एक आमदार म्हणून तुमी उलयतात खासदारा कडेन तुमी उलयतात तुमकां कितें फील आयलो हें जें वर्स काडलां हें सांगपाक तुमकां कितें फील आयलो आनी आमी जवळ जवळ म्हाका दिसता 5 ते 6 मिटींग केल्यो जावं कन्सर्न मिनिस्ट्री कडेन केल्यो आनी आतां लास्ट मिटींग काल हाजे कडेन पावली आमचे PM कडेन पावली 1 वर्स लागपाची गरज नाशिल्ली ह्या विशयाचेर सादे विशय आनी परत परत गोंयचे आमी हांगा आंदोलन जालें गोंयचें आंदोलन जावन लोकांक मार बडी जाले सगळें जाल्ले कडेन आशिल्लें इतलें आसतना सुद्दां इतलें हें जावन हांगा इतलो टायम काडप आनी 1 वर्स नंतर आमी फक्त आमी पळयता पूण हें सांगप हें योग्य न्ही तें तुमकां क्लियर दिसता की दीस इज अ बिट्रेयल ऑफ ट्रस्ट म्हणून हय खंय तरी आसा पुदिवा म्हाका फायनल सांगात ताणें एक बरो मुद्दो काडलो की अमित शाह शेनवाराक येता गोंयांत लास्ट 10 तारीख ही अशी आमच्यांनी धरपा जाता दूध का दूध पानी का पानी आर या पार म्हणपा खातीर तुमी ह्या 10 तारखे कडेन पळयतात आनी ताजे उपरांत जर सोल्युशन मेळना जाल्यार कितें हांवें ऑलरेडी पयलीं क्लियर केलां की हांव फक्त 13 तारीख पर्यंत पळयतां पार्लमेंट सेशन 13 तारीख बिकॉज ऑफ पार्लमेंट सेशन आनी 13 तारीख पर्यंत जर कांय जायना जाल्यार वी वील कंटिन्यू आनी हे फावटी हांवें क्लियर मॅसेज दिल्ली आसा आनी आमचे लोक बायनींग डिपेंडंट हे आमच्या बरोबर आसतले ज्या सरकारान आमच्या पोटाचेर पांय दवरला तो पांय मोडपाची आमची तयारी आसा आनी आमी तें करतले वील वर्क अगेन्स्ट द पार्टी ज्या पार्टीन आमकां त्रास केला तांकां जांकां आमकां जे पार्टीन आमकां बेकार केल्या जांकां आमकां देशोधडीक लायल्यात त्या लोकांच्या अगेन्स्ट आमी काम करतले पूण एज ए गोवा मायनींग पिपल्स फ्रंट आय वील नॉट से टू वोट एनीबडी बट आय वील से दॅट द पर्सन्स हू हॅव नॉट डन अवर वर्क यू शुड नॉट वोट दॅट इज माय स्टेटमेंट ती तुमची क्लियर भुमिका आसतली हांव इतल्याचेर थांबता आतां कालच्या प्रायम मिनिस्टराच्या मिटिंगेक आशिल्ले 2 मनीस आज आमचे पॅनलाचे आशिल्ले आनी त्याच बरोबर कार्लोस बाबा सारके कायदेतज्ञ आनी काँग्रेसीच्या लिगल सेलाचे चेअरमॅन आशिल्ले सरकाराक आमकां एकच गजाल सांगचीशी दिसता कितेंय केल्यार जाता कोणाच्याच पोटा कडेन खेळपाक जायना आनी जेन्ना पोटाचो प्रश्न येता तेन्ना राजकारणय करपाक जायना सो इतलेच गजाल तुमी तकलेक दवरची आनी त्या दृश्टींतल्यान हो प्रश्न सोडोवपाचो प्रयत्न करचो ना जाल्यार हाजे परिणाम फकत एका पार्टीक किंवा एका सरकाराक भोगची पडची ना ते पुराय गोंयाक भोगचे पडटले ती परिस्थिती कोणाचेरूच हाडनाकात इतलेंच मागतान थांबता आयले इतली बरे तरेन मतां मांडली थँक्स अ लॉट पळयत रावात प्रुडंट नमस्कार